आझाद मैदानाचेर रावन आज तुझ्या पवित्र भूमीचेर आझाद मैदानाचेर रावन आमकां सत्तरीकारांक गोरवां मुटलेली आहा। हो तुजो शब्द तुका ह्या सत्तरीच्या पवित्र भूमीन येवन फाटी घेवचो पडटलो। सत्तरीकारांची तुका माफी मागची पडटली। जर तुवें आमकां गोरवां मुटला आनी ह्यो तुका 3 दिसांचो टायम दिल्लो आहा सत्तरीकारांनी, त्या 3 दिसाच्या टायमा भितर तुज्या कडेन जर जायना जाल्यार ही जी गोरवां मुटल्या तुवें ती तुका शिंगारूय घेवन फाटी सरची ना आनी तुजे कोण आसा तांकां शिंगार घेवन फाटी सरची ना। हे तुका अल्टिमेटम 3 दिसाचो राजदीप नायक जो तुजो रिस्पेक्ट आसलो हे सत्तरीन सगळ्यांच्या फुड्यान तुजो रिस्पेक्ट गेल्लो। ह्या फुडें सत्तरीन तुजें एकूय नाटक जावंक दिवचें ना सत्तरीकार। जर तूं सत्तरकारांची माफी मागना येवन जो तुजो एटिट्यूड आसा तो तुज्या फोंड्यान दवर, तुका जाय थंय दवर, पूण तुका ह्या सत्तरीच्या पवित्र भूमीन येवन सत्तरीच्या लोकांची माफी ही मागचीच पडटली। राजदीप नायक यांच्यानी एक व्हिडिओ व्हायरल केलो, सो तेतून तेणी आमकां पुराय सत्तरीच्या लोकांक एक गोरवां असो संबोधीत केलो। पण हांव ताका एकूच सांगूंक सोदता की तूं इतलीं वर्सां जालीं हांगा आमच्या सत्तरेन तूं नाटकां करता, कितें करता ती तूं त्या सगळ्या गोरवां समजून करतलो आनी आमी तुजें कितें नाटक पळयताले गोरवां समजून पळयताले। हांव तुका म्हणटा की तूं इतलो जर बरो आसा न्ही जाल्यार जेन्ना तूं लग्न जाल्लो पळय तेन्ना तुवें आमच्या भारताचो संविधान घेवन ताका फेरे मारले, तूं खंयच्या कायद्यान पडटा। हांव तुका इतकें सांगूंक सोदता सत्तरेकार केन्ना वोगी रावोंक ना। तुमकां खबर आहा बऱ्याच पैकी बरे लोक हांगा फ्रिडम फायटर जावन गेले आनी तेंच्या खातीर कितलेशे पोर्तुगीज लोक हांगासून पळोवंक लागल्यात। पूण आयज तूं आमकां हांगा गोरवां म्हणटा ती गोरवां नासली, ज्या लोकांक तेंच्यांनी हांगासून पळोवन घालयल्या ती गोरवां नासली। पूण हांव तुमकां इतकें सांगूंक सोदता पुराय सत्तरीच्या वतीन की तूं परतून आमकां हे शब्द तूं परतून यूज करचो ना, नाजाल्यार सत्तरीचे एकूय मनीस तुमकां वोगी रावचो ना। थँक्यू। म्हाका इतलें सांगपाचें आसा की आमकां तेणी जे सत्तरीच्या लोकांक गोरवां म्हणून सांगला न्हू, आमी गोरवां केन्नाच वाग जावन तेजेर चडटली ताका खबर ना सत्तरीचो लोक कितें तो उठलेले सुटलेले सत्तरीच्या लोकांचेर हें करता, बोटां दाखयता। सत्तरीनूच कितें बरें आसा? म्हाका इतलें सांगन दिसता ते राजदीपाक कितें दिसता ते वासंती म्हणून सत्तरीचे लोक वासंती जातले म्हणून समजला तो। सत्तरीचे लोक उठत जाल्यार ताका कळोन येतलें कितें तें, कळ्ळें न्हू। आमी जो पर्यंत वोगी रावता न्हू तो पर्यंत आमी शांतपणेन रावतले आनी एकदां तर आमी उठले न्हू आमी झाशीची राणी जावंक फाटी सरची ना, कळ्ळें न्हू। आनी त्या राजदीपन नायकाकूच सांगता हांव स्पेशली सांगता की आमकां तूं गोरवां म्हणटा न्हू, तुवें आमकां दाई हाडून दिल्या गोरवां बांदपाक गोट्यान। तुज्यांक पयलीं बांद मरे गोट्यान दाई व्हरोन, आमकां कित्याक बांदपी तूं गोरवां जाला फुड्यान? घरांतल्यांक तुज्या बांद दाई घाला न्ही, तुजें आसा मरे कोण नाटकान बिटकान ती गोरवाचें एक स्पेशल नाटक काड आनी तूं सत्तरीत कसो तो यो, आमी पळयता मागीर तुजें नाटक कसलें आसा तें। आनी उठलेलो सुटलेलो लोक सत्तरीत म्हणटा, सत्तरीचो लोक असो सत्तरीचो लोक तसो। सत्तरीन कितें लोकांनी कितें हें केलें कांकणां घालून रावल्या रातले बायलां? आमी कितें ते एकदां उठात न्हू कितें ती सांगतली तांकां वोगी रावता म्हणून चड जाला।